मडगाव मतदारसंघातल्या कार्यकर्ता मेळाव्याक आमच्यामध्ये असतात आमचे भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेश अध्यक्ष तुमचे फातोर्डेचे म्हणजे तुमचे शेजारी बाब दामू नाईक, मडगाव मतदारसंघाचे आमदार राज्याचे माजी मुख्यमंत्री बाब दिगंबर कामत, तुमचे नगराध्यक्ष बाब दामू शिरोडकर, त्याचबरोबर व्यासपीठाचेर आसात आमचो माजी उपमुख्यमंत्री बाबू आजगावकर, मंडळाचे अध्यक्ष बाब अभिषेक काकोडकर, दक्षिण गोंयचो आमचो अध्यक्ष बाब प्रभाकर गांवकर, दक्षिण गोंयचो आमचो जनरल सेक्रेटरी बाब शर्मत, आमचो भारतीय जनता पार्टीचो सेक्रेटरी बाब सर्वानंद, व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे कावन्सिलर, त्याचबरोबर योगीराजूय आसा, सगळे कावन्सिलर्स, समोर आशिल्ले सगळे वेगवेगळे पदाधिकारी, म्हणजे मडगांवकार मोगाळ भावानो आनी भयणानो, म्हाका दिसोंक लागला एक 2 म्हयन्या भितर इलेक्शन बीन आसा काय म्हणून. अशा पद्दतीची गर्दी बाब दिगंबर कामत हांच्यांनी जमयल्या काय ही इलेक्शनाची सभा काय कितें? हांव म्हाजें फुडलें भाशण करच्या पयलीं फुडले फावटी भारतीय जनता पार्टी हांगांतल्यान कितलीं मतां घेवन जिखूंक शकता सांगात पळया. फाटले फावटी दिगंबर कामत जवळपास 8,000+ मार्जिनान जिखलेले. ओके, बाबूया आनी दिगंबर कामतूय आहा आनी सगळे बीजेपीचे एकत्र आसा. बाबू म्हणटालो चब्बान ताकद लायली काय ना, सामकें डन केस म्हणटालो बाबू. डब्बल मताच्या लिडींत आमी मडगांव जिखपाक जाय. जिखतले काय ना? जिखतले जाल्यार म्हाज्या बरोबर भारत माता की. दोनूय हात उखलून तुमी एकूच हात कित्याक उखलता? थोडे जाण कितें मातशें हालता? दोनूय हात उखलात सामके. भारत माता की. भारतीय जनता पार्टीचा, भारतीय जनता पार्टीचा. मोदी जी आप आगे बढ़ो, मोदी जी आप आगे बढ़ो. आम्ही सगळे जाण विजय असो बाबा. राव बाबाक सांगला विजय असो म्हणून. मातसो राव बाबा. माझ्या ऐक हे पळय. अरे बाबा मातशें भाशण ऐक. राव हम तुम्हारे साथ हैं हे केन्ना हांव मुद्दामून हांवें म्हाजें भाशण आज हांव व्हडलें भाशण करचो ना. हांव सांगता तें थंडपणे आयकात. आमकां 2027 27+ सीट निवडून हाडपाक जाय. कितले? 27+. आमी मडगांव आतांच प्लस केलो, हय काय ना? डबल प्लस करूं? डबल प्लस केल्यारय जाता. केन्ना? हांव मुद्दामून सांगता. आमी सगळे जाण एक आसात. हांगासर खंयसरूच आमच्या मदीं म्हणजे हिंदू मुस्लीम कॅथलीक हे खंयसरूच आमच्या मदें दुफळी आसची ना आनी दुफळी आसची न्ही. म्हणजे मोदीजीचें तत्व आसा सबका साथ सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास. म्हाजें तेंच तत्व आसा आनी दिगंबर कामत बाबाचें तर एक स्टेप फुडें वचना आनी तो सबका साथ सबका विकास म्हणत आसता. हांव खोटें सांगना. इज ऑलवेज म्हणजे बारीक मनशा खातीर जें कितें करपाक जाय तें करपाक सदोदीत म्हणजे धडपडी. आनी तो तर ओपनली कोण कितें म्हणटलो हाजी चिंता करिना, कारण ताका बारीक लोकांची चिंता आसा. हांवें कित्याक सांगता, आज वक्फ बोर्ड हाजेर डिटेलान आमची मिटींग जाली MLAंची. हांव विशय सुरू करता आसतनाच सांगता मुद्दामून आमचे मुस्लीम भाव आनी भयणी आयच्या मिटिंगेक बसल्या आनी बाकीच्याय लोकांक तें कळपाक जाय म्हणून हांव जाहीररित्या सांगता. वक्फ बोर्डाचेर आमचे आज राधा मोहन अग्रवालजी आमचे राज्यसभेचे खासदार उलोवपाक आयिल्ले आनी तेंच्यांनी एक्झॅक्टली कितें तें सांगलें. वक्फ बोर्ड म्हटल्यार कितें? वक्फ बोर्डाचे म्हणजे मुस्लिमांक कशा पद्दतीन कसलोच त्रास जावचो ना. हांवें तेंय सांगता तुमकां 2 मिनटांत आनी मागीर म्हाज्या भाशणाक फुडें वयता. वक्फ बोर्ड जो आसा हो मुस्लिमांची एक संस्था आनी ती धार्मीक संस्था आनी तिजो आदर करपा सारकी संस्था आमी आदर करता. हांव परत सांगता, आमी आदर करता.
प्रत्येक धर्मान हिंदू आसूनी मुस्लिम आसूनी कॅथलीक आसूनी सगळ्यांच्या मदीं दान करपाची कुवत आसा. सगळे जाण दान करता आनी दान आपल्या धर्मा खातीर करता. सगळ्यांनी करूंकूय जाय, तितकेच म्हत्वाचें आसा. आनी ते मुस्लिम धर्मानूय करता, वक्फ बोर्डा खातीर करता. करचें न्ही करचें, बट तें दान कितें करचें, आपल्या हक्काचें करचें, दुसऱ्याच्या हक्काचें न्ही. वक्फ बोर्डातले काही कायदे जे आसात म्हणजे त्यांच्यानी पूर्ण मुस्लिम कंट्री ज्यो आसात, पाकिस्तान आसतले, इस्लाम सगळ्यो कंट्री म्हणजे बांगलादेश पासून त्यांच्यानी थायलंड पर्यंत सगळ्यो सांगल्यो, तितून त्यांची मिनिस्ट्रीच्या वतीन ते कंट्रोल केले वता. म्हणजे फाल्यां सकाळीं दामू शिरोडकराची जमीन जर वक्फ बोर्डान म्हटली ती म्हाजी जमीन, जाल्यार तेजो अधिकार कोणाक आसा रायट करपाक, वक्फ ट्रिब्युनलाक आसा. ताजेर कोण आसा, परत ताजेरूय मुस्लिम कम्युनिटी. म्हणजे दामू शिरोडकराक ती वक्फ बोर्डान फाल्यां आपली जमीन आसतना वक्फ बोर्डाची म्हटली जाल्यार ताका दुसरो अधिकार ना न्ही. म्हणजे ताजी ती जमीन गेली हो भंय क्रिएट जाल्लो. 52,000 अश्यो कंप्लेनी चालू आसा आनी ह्या 52,000नी 20,000 कंप्लेनी कोणी केल्या, मुस्लीम भावांनीच केल्या. आमचीच जमीन वक्फ बोर्डान हडप केली, ह्यो कंप्लेनी मुस्लिमांनीच केल्या, हिंदूंनी न्हू, मुस्लिमांनीच केल्या. आमच्या गोंयांत वक्फ बोर्ड ना, आमकां वक्फ बोर्डाची गरजूय ना. आमच्या गोंयांतले असलेले मुस्लीम भाव आनी भयणी आमी CA आमी युनिफॉर्म सिवील कोड फॉलो करता. आमी सगळे जाण हे समान नागरी कायदा जाका म्हणटा, हिंदू मुस्लीम कॅथलीक एकत्र रावता. बर्थ रजिस्ट्रेशन, डेथ रजिस्ट्रेशन, प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन फॉलो करता गेली 60 वर्सां. आनी आमी गोंय राज्य हे भारत देशाक म्हणजे लीड करता म्हटल्यार काय हरकत ना. युनिफॉर्म सिवील कोडात तुम्ही मुद्दामून पळयात, मुस्लीम आनी हिंदू केन्ना झगडी जाली खंयच्या सणाक आसतली जावंक ना. आमच्या बाकीच्या सगळ्या राज्यांनी जाता आनी आमकां ती केन्नाच गोंयांत जाल्ली नाका. म्हणून हांव म्हणटा ही युनिटी अशाच पद्दतीन आमकां मेंटेन दवरपाक जाय. आनी तुमी ज्या पद्दतीन म्हणजे दिगंबर कामत बरोबर आसात, फुडें आसतले हाजी हांव खात्री बाळगिता. आसतले काय ना? जाल्यार म्हाज्या बरोबर परत एकदा भारत माता की. आमकां त्याच नुसार मडगांवच्या विकासा बरोबर आमकां पुराय लोकांचोय विकास करपाक जाय. सातत्यान आमी पळयता आसतना आमी म्हणटा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन डेव्हलपमेंट ह्या गोश्टीत भारतीय जनता पार्टी बिलीव करता. आमी सदांच म्हणटा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट. आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें, रस्ते आसतले, लायट आसतले, उदक आसतले, ब्रिजीस आसतल्यो, ह्यो सगळ्यो गजाली. आनी ह्युमन डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें, मनशाचो विकास. तो मनशाचो विकास कसो जावचो, हांवें त्या खातीर सांगलां भारतीय जनता पार्टी विजनरी लिडरशीप अंडर मोदीजीच हाज्या सकयल काम करता. आनी दिगंबर कामत बाबांनी सांगलां तांच्यांनी काँग्रेस सोडून भारतीय जनता पार्टीत कित्याक आयले, ते मडगांवकारा खातीर आयले, गोंया खातीर आयले, तुमच्या खातीर आयले हे जाहीरपणान तांणी सांगलां. मूळ भारतीय जनता पार्टीचे आसतले बाब दिगंबर कामत हांकां खबर आसा भारतीय जनता पार्टी कितें ती. आतांचे जे आमचे प्रधानमंत्री बाब मोदीजी जे मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना तेय मुख्यमंत्री आशिल्ले, तांचे मोदीजींचे विजन देशा खातीर कशा पद्दतीन काम करता हे तेच्यांनी पळयलां. आनी ह्या देशाक जर फुडें वचपाक जाय जाल्यार मोदीजीचीच लिडरशीप जायी. मोदीजीच्या लिडरशिपच्या सकयल हो देश फुडें वचूं शकता. आनी कोणाचें भविश्य आमी पळयता, आमी भविश्य पळयता आमची जी भुरगीं आसा 10 वर्सांची भुरगीं आसा त्या भुरग्यांचें भविश्य आमी पळयता. कदाचित आयचे 10 वर्साचे भुरगे जेन्ना विकसीत भारत 2047 जातले तेन्ना ते 35 वर्साचे आसतले. आनी ते 35 वर्साचे आसतले म्हणून हांवें म्हटलां प्रत्येकाच्या घरात तेन्ना इंटरनेट आसपाक जाय. आतां लायट जालें, उदक जालें, टॉयलेट जालो, आमी सिवर लायनूय घातली. आतां आमी कितें घालता, आमी आतां इंटरनेट केबल घालता अंडरग्रावंड. आमी पळयताले की प्रत्येकाच्या घरात आमी फाटले 20 वर्सां पयलीं याद करात, गॅस कनेक्शन मेळ्या पुरो म्हणटाले, कोणाचो तरी फावर मागून घेताले, ती मेळपाक लागली. आमच्या घरात तेज्या उपरांत फोन आयले, कसले लँडलायन फोन आयले, सगळे जाण डायल करताले आनी फोन करताले एकामेकाक, ते फोन गेले. ओके, आतां कितें आयलो, मोबायल आयलो प्रत्येकाच्या घरात. पयलीं टीव्ही आशिल्ली, आतां तेज्या उपरांत इंटरनेट आयले. पण हे आतां इंटरनेट जें आसा हें आमकां अनइंटरप्टेड इंटरनेट जाय. आनी तें अनइंटरप्टेड इंटरनेट मेळपा खातीर आमी अंडरग्रावंड केबल घालपाक लागले. हे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी तयार करपाक लागल्या. फुडल्या 25 वर्सांक म्हणजे आमच्या भुरग्यांक कदाचित आतां आमी हांगा बसलेले हार्डली थोडे लोक इंटरनेटाचेर काम करता आसतले, वापरतात सगळे, पण काम करपी व्हेरी फ्यू लोक आसतले. पण फुडल्या 10-15 वर्सांक जी आतांची भुरगीं आसा ती कंटिन्युअसली वर्क फ्रॉम होम घरात बसून अमेरिकेचें काम करतली. ह्या पद्दतीचो भारत देश तयार जावपाक जाय.
ते फ्युचर आसतलें ह्या देशाचें आनी ते फ्युचर तयार करपाक आमी काम करता. म्हणून म्हटलां आमी बारीक विचार करिना, आमी स्वार्थाचो विचार करिना. भारतीय जनता पार्टीक देश प्रथम, द्वितीय पार्टी, तृतीय आमी ह्या तत्वाचेर आमी काम करता. भारतीय जनता पार्टी काम करता आसतना आतां अध्यक्षान सांगलें अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करता. अंत्योदय तत्व म्हणजे कितें? अंत्योदय तत्व म्हणजे समाजातलो शेवटचो घटक. एखादी आमची विधवा भयण आसतली, जाणटेली आवय आसतली किंवा अपंग भाव आसतलो, आमी हायटेक काम करता आसतना आमी ह्याय लोकांक विचारूंक ना. आनी हे सगळें सांगता आसतना आमी तो खंयच्या जातीचो आनी खंयच्या धर्माचो हो पळोवंक ना. आमी जेन्ना अपंग भाव म्हणटा आसत तेजी जात केन्ना तांकां विचारूंक वचूंक ना. हांव मुद्दामून तुमकां इन्सिडंट सांगता, तुमकां इन्सिडंट सांगल्या उपरांत कळटलें. आमचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय हांच्यानी एक दीस म्हाका आपयलो. म्हाका म्हणपालो आमी इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल जाल्या उपरांत म्हणालो आर्टिफिशियल लेक दिवपाचें ठरयल्या. कितें? पांय दिवपाचें ठरयल्या. आर्टिफिशियल लेक जाका आमी म्हणटा ते डिस्ट्रिब्यूट करपाचें ठरयल्या. हांवें म्हणलें आसतले कदाचित एक 8-10 लोक बीन आसतले. 8-10 लोकांक कदाचित हांव 5 मिनटांक येता आनी वयता म्हटलें. म्हजे कडेन चड वेळ ना, हांव वेगवेगळ्या कार्यक्रमांत बिजी आसा. तूं यो तरी म्हणपा लागलो म्हाका. हांव परवरी तेच्या त्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या सकयल ताच्यांनी केला थंयसर गेलो. आनी गेलो जाल्यार कितें पळयता? एप्रॉक्सिमेटली थंयसर 200 लोक, वेगवेगळ्या जातीचे आनी वेगवेगळ्या धर्माचे. कोणीच कोणाक विचारूंक नासलें तुजी जात कितें आनी धर्म कितें काय म्हणून. आनी हे 200 लोकां पैकी जवळपास 10 ते 15 लोक अशे ताका दोनूय पांय ना. ताका व्हिलचॅराचेर घालून ताका हाडिल्ले आनी तेंच्यांनी म्हटलें की 8-8 वर्सां 10-10 वर्सां जाल्यार आमी घरांत पडून आसा, आमी वाट पळयता केन्ना तरी आमकां कोण एक तो पांय आर्टिफिशियल दितले काय म्हणून, जेची कॉस्ट 2 लाखां पासून 6 लाखां पर्यंत. आमचे सुभाष फळदेसाय आनी इनिशिएटिव्ह घेवन काही पयशे सरकाराचे, काही पयशे CSRच्या अंडर त्या 200 लोकांक पांय घातले. वचना फुडें अक्षरशः ते पांयाक हात लावन पांया पडपा लागले. इतकेंच न्ही, हांवें म्हटलें सहज हेंच्यांनी आतां पांय घातल्या, चलोंक कशें मेळटा तें दाखय काय म्हणून. तर भितरले दोनूय पांय नासलेले मनीस पांय लावन अक्षरशः धांवपाक लागले आनी ते रडपाक लागले. पळय ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी सांगलें आमी आयुश्यान चिंतूंक नासलें आमी परत चलतले म्हणून. चल्ले फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा खातीर चलपाक शकले. हेंय काम आमचें सरकार करता. म्हणून म्हटलें आमी अंत्योदय तत्वाचेर आमी काम करता. हें काम करता आसतना आमी जात आनी धर्म पळयना. हें काम करतना केन्नाच आमी तो गरीब आनी श्रीमंत म्हणून पळयना. आमकां खरी जाका गरज आसा त्या गरजवंता पर्यंत पावपाचें काम आमच्या सरकारात केलां. आनी म्हणून अशा पद्दतीच्या सरकाराक तेंको दिवपा खातीर तांच्यांनी बिनशर्त म्हणजे सामकें डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक आपण पूर्ण तेंको दिता आणि पूर्ण फाटीनिशी ते उबे रावले. हांवें खरोखर म्हणजे ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटाचेर काम करतना आमी विविध प्रकल्प केल्या. या राज्यात फाटल्या 6 वर्साच्या कार्यकाळात वेगवेगळी कामां केल्या. ती वेगवेगळी कामां जर तुम्ही पळयशात, मुद्दामून काढून पळयात, म्हणजे तुम्ही ITआयत जर काढून पळयशात जाल्यार स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग डिफरंट कोर्सीस सुरू केल्या. हायर एज्युकेशनाच्या वतीन आमी नवीन कोर्सीस सुरवात केल्या. म्हणजे नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स युनिव्हर्सिटी आसतली, इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ आसतलें, फॉरेन्सिक सायन्स युनिव्हर्सिटी आसतली, NITचो नवीन कॅम्पस आसतलो, IIT आसतली, नॅशनल फॉरेन्सिक युनिव्हर्सिटी. आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक खंय तरी शिकपाक भायर वयचें पडचें न्ही, तांकां हांगासरूच शिक्षण अवेलेबल जावच्यो म्हणून आमी नवीन कॉलेजीस MIT आसतली, पारुल युनिव्हर्सिटी आसतली, हाजे सारक्यो नवीन कॉलेजीसूय हांगासर एस्टाब्लीश करपाक लागले. विरोधकांक हें दिसता आसतना फक्त बाकीचे हे सगळे प्रकल्प दिसनात. फक्त टिका करपाचें काम तितकेच विरोधकांनी आतापर्यंत केलां. त्या खातीर जे भारतीय जनता पार्टीचे संघटन आनी सरकार हे दोनूय जेन्ना पॅरलली चलपाक लागले तेन्ना आमकां फुडले 27 हाडपाक चड कठीण ना. आयच्या मेळाव्याच्या निमित्तात आमी सगळे जाण हांगासर जे जमल्या, म्हणजे बाब आमचे अध्यक्ष बाब दामू नायक उलयता आसतना तांच्यांनी संघटन कशें आसचें, भारतीय जनता पार्टी डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पासून ती आतापर्यंत ही त्यांच्यानी एक्सप्लेन केली. बाप काकोडकर हाका आमी नवीन अध्यक्ष निवडून आयल्या उपरांत फाटल्या समितीचेर आसलेले, आताच्या समितीचेर आसलेले दिगंबर कामत बाब बरोबर हांच्या बरोबर आयिल्ले तांचे कार्यकर्ते आनी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते हेच्या मदीं नवे जुने हो मतभेद आनीक विरोंक जायना. आमी सगळे जाण भारतीय जनता पार्टी एक आसा. आमकां सगळ्या जाणांक आमी म्हणटा की मडगांव तर जालेच, पण मडगांवचा तेकोन फातोर्डा आनी बाकीचे सालसेतीतले मतदारसंघ जे आसा ताजेरूय बी आमचो इम्पॅक्ट आसा.
ताज्याय खातीर आमी सगळ्यांनी काम करपाक जाय. बाब दिगंबर कामत उलयता आसतना हांव पळयतालो, हांव तेन्नाच पावलो मडगांवांतलो डेव्हलपमेंट तांच्यांनी केल्लोच, बट ते आतां आयल्या उपरांत मडगांवांतले वेगवेगळे प्रोजेक्ट की कशा पद्दतीन आमी फुडें व्हरपाक गेल्या ते तेंच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन तुमकां एक्सप्लेन केल्या. म्हणजे वेगवेगळे प्रोजेक्ट आसतले, तांच्यांनी घेतलेलो ब्युटिफिकेशनचो प्रोजेक्ट आसतलो, ओल्ड कलेक्टरेट बिल्डींग आसतलें, ओल्ड पुलीस स्टेशन आसतलें, ओल्ड तुमचें ऑस्पिसियो हॉस्पिटल आसतलें. हांव तर म्हणटा की पणजेच्या राजधानीच्या उपरांत गोंयांत जर पळोवंक वचत जाल्यार इट इज एन हेरिटेज सिटी जर खंयची आसत जाल्यार ती मडगांवांत आसा. ज्या पद्दतीचे हेरिटेज डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट खरें फाटले म्हणजे हांवें त्या मुद्दामून आमकां एक तेंच्यांनी कार ट्रेल जावपाची आशिल्ली, कार रेस हांवें ताका सांगलेलें खरें मडगांवांत चल म्हणून, बट तो मडगांव येवपाक तयार, तो फर्स्ट टायम करता. बट इन फ्युचर अशा पद्दतीची कार रेस जावपाची आसा पणजेंत. हांवें ताका खरेंच पयलीं सजेस्ट केल्लें की तुमी मडगांवांत चला, मडगांवांतूय अशा पद्दतीचें आसा. बट इन फ्युचर मडगांवांतली हेरिटेज बिल्डिंग्सचें जतन करता आसतना म्हणजे सिटी ब्युटिफिकेशन करपाचोय प्रोजेक्ट आमी हातांत घेतला. हांव पयर रेल्वे मिनिस्टराक मेळ्ळो, तांच्यांनी तुमचें पूर्णता रेल्वे स्टेशन जें आसा पळय न्ही हें ब्युटिफाय करपाचेंय तांच्यांनी ठरयलां. मडगांवांतलें पयलें रेल्वे स्टेशन हें खूब बऱ्या पद्दतीन ब्युटिफाय करपाचें ठरयलां. बाकीचे तर हांवें तुमकां सांगलें की सिवरेज आसतले किंवा बाकीचे सगळे तांच्यांनी म्हणजे नाना बेरेक आमच्या केशव सेवा साधनाच्या अंतर्गत डायलिसीस सेंटर आमचे ऑस्पिशियस चलतात, बट ताज्या भायर एडिशनल डायलिसीस युनीट तांच्यांनी म्हाका रिक्वेस्ट केली की केशव सेवा साधनान जर रिक्वेस्ट केला आसत जाल्यार आमचे मल्टीपर्पज डिजास्टर सेंटर तांकां जाता तितके बेगीन दिवचे. आमी तुरंत म्हणजे त्या इनॉग्रेशनाच्याच वेळार लेटर म्हणजे ते सुद्दां सरप्रायज आमी बिल्डींग इनॉग्रेशन करता दुसरे वटेन लेटर दिता, तांच्या रिक्वेस्टा खातीर डायरेक्टली लेटर तेस्ता दिला. म्हयन्या भितर ते डायलिसीस सेंटरूय सुरवात जाता. अशा पद्दतीचे विविध प्रकल्प हे आमी मडगांवांत म्हणजे मडगांवच्या शहराच्या खातीर जेणे ऑलरेडी सुरू केल्या. म्हाका खात्री आसा 2 वर्साच्या भितर हे प्रोजेक्ट पुराय जातले. खरें पळोवंक वचत जाल्यार मडगांवाक अच्छे दिन येवपाचे आसा आनी ते जाता तितके बेगीन येतले हें हांव मडगांवकारांक सांगूंक सोदतां. म्हाका खबर आहा कारण कावन्सिलर जे फाटल्यान आसा ते म्हाका कशेंच सोडिनात. म्हणजे हांव मडगांवांत येयलो काय तांचो पयलो प्रश्न आसता की मडगांवांत अच्छे दिन केन्ना येतले काय म्हणून. म्हण हांव एक नक्की सांगता म्हणजे तांच्यांनी दिगंबर बाब केन्ना विचारना आनी तांच्यांनी केन्नाच हो प्रश्न विचारूंक ना, बट कावन्सिलर विशेश करून विचारतात. पण हांव एक नक्की सांगता की जाता तितक्या बेगीन मडगांवकारांक अच्छे दिन जे आसा हे 100% येतले हाची म्हाका खात्री आसा. ते आपल्याक ते म्हाका परत याद करता आनी खंयचे बुलबुल फिल्म फेस्टिवलाचे पयले फावटी बुलबुल फिल्म फेस्टिवल आमी मडगांवांत केलें आनी मडगांवांतल्या पेरंट्सांनी आनी भुरग्यांनी ताका इतलो बरो प्रतिसाद दिलो की आमी ते स्टेट फेस्टिवल डिक्लेअर करता आसतना परतूय बुलबुल फिल्म फेस्टिवल जे आसा पळय न्हू हें मडगांवांत करपाचें थारायलां. म्हणून हांव म्हणटा म्हणजे जशी पणजे डेव्हलप जाता त्याच धर्तीचेर मडगांवूय डेव्हलप जावपाचें गरज आसा आनी डेफिनेटरित्या की मडगांवूय डेव्हलप जातलें. हांव तुमकां सगळ्या जाणांक हें हांवें कित्याक सांगलें कारण तांकां आपल्या मडगांव शहराचे किंवा मडगांव मतदारसंघांतल्या इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी पुराय शहराच्या बरोबर लोकांची चिंता आसा. आनी लोकांची चिंता आसतना 2 तरेन आमी म्हटलां की बरेचशे फावटी रेग्युलरायजेशन ऑफ द हावजीस हो खरो तेंच्या आवडीचो विशय म्हटल्यार आतां ताका बेगीन जाता तितके बेगीन तो करपाक जाय. तेंच्यांनी सारकी तेंची कळकळ आनी तळमळ घरां लोकांची रेग्युलरायज जावपाक जाय म्हणटा ते. घरां कोणाची मोडून वचूंक जायना. हय घडये कदाचित इशू वेगवेगळे आसतले, पण एखादे आत्तां जर प्रॉब्लेम केला आसत जाल्यार जो तो कोण तरी कोर्टान वयता, तिसरो कोण तरी ऑर्डर पास करता आनी ते जेन्ना डेमोलिशन दुखता. हांवूय तेच सांगता. बट ती घरां रेग्युलरायज करपा खातीर सरकारूय बी म्हणजे जाता तितके बेगीन ताजेर म्हणजे योग्य निर्णय घेतलो इतकें हांव आतां सांगूं शकता आनी तांचोय प्रयत्न ताच्या खातीर 100% आसा. हांवें मदें म्हाज्या भाशणांतल्यान म्हटलें की तांकां तळमळ बारीक लोकांची आसा आनी ह्या बारीक लोकांचेर उलयता आसतना तुमी जर पळयता म्हणजे हांव फाटले 6 वर्सां ते एक विशय कायम आनी प्रामुख्यान काडटाले. जर तुमी पळयशात कोणाचो विशय खबर आहा तुमकां? प्रामुख्यान ते विशय जो काडटा ते म्युनिसिपालिटी वर्करांचो. सदोदीत ते म्हणटाले की ना
आपल्या टेन्युअरान आपल्याक खंत आसा की आपूण तांकां कांयच दिवपाक शकलो ना, बट दोतोर तूं म्हणटालो एक काम कर, बाकी सगळे सायडीक दवरल्यार जाता, बट म्युनिसिपालिटी वर्करांक न्याय दिवपाक जाय. ह्या बजेटात आमी ते क्लियर केलां आनी डेफिनेटली की त्यांच्या आग्रहात्सव तांकां आमी न्याय दिला की तांकां आमी फिक्स टर्म एम्प्लॉय करून तांकां ज्यो सगळ्यो सोयी सुविधा ज्यो आसा पळय न्ही एट पार वीथ दिवपाक जाय पळय न्ही, त्यो सगळ्यो तांकां ज्यो गव्हर्मेंटाच्या सर्वंटाक ज्या पद्दतीन मेळटा त्यो मेळपा खातीर आमी ह्या बजेटात अनावन्स केलां आनी विदीन 1-2 म्हयन्या भितर आमी डिक्लेरूय करतले. म्हणून अशा पद्दतीचे खरें म्हणजे मडगांवकारांचे बाबा, तुमी विशेश करून तांकां सगळे जाण बाबा म्हणून वळखता, तुमी सगळे जाण बरेच जाण सगळे बाबा म्हणटात आमदाराक तुमी. हांव खरोखर सांगता की तेंच्यांनी मडगांवात जो विकास केला, मडगांवा खातीर तेंच्यांनी जे विजन पळयलां हे येता त्या 2 वर्साच्या कार्यकाळा भितर तुमकां सगळ्या जाणांक दिसतलें. ताच्या पुराय कावन्सिलाचो तांकां तेंको आसा. तेंच्यांनी पुराय कावन्सील खूब बऱ्या पद्दतीन काम मडगांव सिटींतलें हे आपल्या आंगार घेवन करता. अजुनूय बी ही सिटी ब्युटिफाय करपा खातीर मडगांवांतल्या सगळ्या कावन्सिलरांनी बी बऱ्या पद्दतीचें काम करचें. सॉन सड्याचो इतलो पडलेलो विशय हो आमी ह्या आमच्या 3 ते 4 म्हाका खबर आहा, मडगांवकार, फातोडकार आनी कुडचडकार हे सगळे जाण तो सॉन सडो हो कितलेशेच दीस पेंडींग आशिल्लो विशय तांच्यांनी फाटीक लागून तो विशय सुटावो केला. त्या खातीर अशा पद्दतीन पुराय मडगांवांतले लक्ष दवरून आसपी तुमचे आमदार हे भारतीय जनता पार्टी खातीर एक असेट्स आसा. सातत्यात तांचें काम हे विजनरी नजरेंतल्यान ते फुडें व्हरत आसता. म्हणून आज हांव तुमकां फक्त सांगपाक आयला, हांव तुमचो आनीक चड वेळ घेवचो ना. भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हे 4 पिलरांचेर चलतात. मागीर ते केंद्रांतले आसूनी किंवा राज्यांतले आसूनी आमी 4 पिलरांचेर आमचें सरकार चलयता. म्हणून हांवें म्हटलां सरकार आमी आमच्या खातीर चलयना. आमकां सरकार चलयता आसतना स्वार्थ ना. म्हणून म्हणजे बरेचशे फावटी दुसऱ्या काँग्रेसच्या पक्षाक सुद्दां तांकां स्वार्थ पयलीं आसता. आमी 4 पिलर सांगता आसतना युवा शक्ती, नारी शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण. तुम्ही जर पळयशात युवा शक्ती ह्या देशांतलो तरणाटो म्हणजे युवा आसूं किंवा युवती आसूं हांच्या खातीर माननीय मोदीजीत माय भारत हो पोर्टल काडला. स्किल इंडिया नावाची नवीन मंत्रालय सुरवात केलें आनी ह्या स्किल इंडिया नावाच्या नवीन मंत्रालयाच्या अंतर्गत प्रत्येक हाताक काम दिवपाचें काम हे माननीय मोदीजीत केलां. गेल्या 60 वर्सांक स्किल डेव्हलपमेंट नावाचें नवीन मंत्रालय नासलें. तांच्यांनी स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग, एप्रेंटिसशीप आसतली, इंटर्नशीप आसतली हे ह्या पोर्टला वयल्यान सुरवात केला. मुद्दामून फाटल्यान आसलेल्या सगळ्या तरणाट्यांनी माय भारत हो पोर्टल मुद्दामून डावनलोड करात आनी पळयात की ताजेर तुमचे भविष्यात असलेले वेगवेगळे जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज ह्यो सगळ्यो त्या माय भारत ह्या पोर्टलाचेर आसा. ह्या देशाचे फुडल्या विकसीत भारताचे स्वप्न जर कोण साकार करू शकता आसत जाल्यार ह्या देशाचो तरणाटो. दुसरें हांवें जें मुद्दामून म्हटलें इट इज अ नारी शक्ती. आनी नारी शक्ती सांगता आसतना नो डावट 33% रिजर्वेशन आसतलें, 3 तलाक आसतलें, हे सगळे पास म्हणजे मोदीजीत केलें. बट ताज्या पेक्षा एक स्टेप फुडें वचून रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीच्या मार्फत म्हणजे कदाचित तुमकां अर्बन डेव्हलपमेंट आसतली, रुरल डेव्हलपमेंट तुमच्या हांगा ना, पण अर्बन डेव्हलपमेंटाचें काम थोडेशें फाटीं आहा. हांव कित्याक सांगता, आज RDAच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक कितले लोन दिता, कदाचित कोण हांगा आसची ना RDAच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक आसतली. एका सेल्फ हेल्प ग्रुपाक कितले लोन दिता खबर आहा? तुमच्या अर्बन डेव्हलपमेंटाचे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसात, कितले लोन मेळटा? 20 लाख. गॅरंटी कोणाची? मोदीजीची गॅरंटी. 20 लाख रुपया लोन आज मोदीजीच्या गॅरंटीचेर सेल्फ हेल्प ग्रुपाक मेळटा. माझे तर म्हणणें आहा की दामू शिरोडकर खंय गेलो, तुमी अर्बन सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या अंडरूय ह्या पद्दतीची स्कीम आहा ती एकदां तुमचो जो कावन्सिलर आहा तांकां धाडात तेंच्या मदीं आनी तेजी सगळी योजना परत एकदां तांकां समजून सांगात. आयज आमच्यो जवळपास 350 सेल्फ हेल्प ग्रुप, 45,000 महिला ह्या रुरल डेव्हलपमेंटाच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या अंतर्गत अटॅच्ड आसात आनी तेंच्यांनी आतां पर्यंत 340 कोटीचो बिझनेस केला. 340 कोटी. आनी हांव फकाणां सांगना, तुम्ही जर चॅक करशात जाल्यार खंयच्याय सेल्फ हेल्प ग्रुपाक RDAच्या विचारात 20 लाख रुपया लोन दिता विदाउट एनी गॅरंटी, विदाउट एनी वॉरंटी. हे म्हणटा तशें शुअरिटी, कोणीच शुअरिटी म्हणून सायन मारपाची गरज ना. सेल्फ हेल्प ग्रुपाचीच महिला वयता, 2 जाणां वयता, सायन मारता, 20 लाख रुपया त्यांच्या अकाउंटाचेर जमा जाता.
20 लाख रुपये ती 4-4, 5-5 लाख रुपये इंडिव्हिज्युअल महिला घेता विथ द 2% रेट ऑफ इंटरेस्ट. ही मोदीजीची ताकद असा. त्यांच्यानी आपलो बिझनेस प्लॅन असा तो सबमिट करून तांच्यांनी आपलो बिझनेस सुरू केलो. आमची तर पेडण्यातली एकटी महिला असा, स्नेहा नाईक म्हणून या ग्रुपात असलेली, हांव मुद्दामून सांगता, जी लखपती दिदी जाली. लखपती दिदी म्हणजे कितें, तिणे 1 लाख रुपयाचो टर्नओवर करूंक ना, 1 लाख रुपयाचो फायदो केलो आपल्याक. तिक्क्याचेर ना, ती लखपती दिदी जालीत, बट ती 4 फॉरेन कंट्रीन वचून आयली आनी जवळपास देशांतल्या 20 शहरांनी वचून आयली. पयशे कोणाचे? सरकाराचे, तिजे न्हू. तिने केलें कितें, आमी जी कुणबी शॉल जी असली पळय न्ही, ती कुणबी शॉल केली, कुणबी साडी केली, कुणबी बॅग केले, कुणबी टोपी केली, कुणबी पर्स केली. वेगवेगळे कुणबीचे प्रॉडक्ट तिने लॉन्च केले आनी सगळ्यांच्या मदीं व्हरपाक लागली. हांव नांव घेवन सांगता, स्नेहा नाईक म्हणून आसा, ती 4 फॉरेन कंट्रीन वचून आयली सरकाराच्या कुस्ताचेर आनी फक्त कुणबी हो एक प्रमोट करून. म्हणजे ही ताकद मोदीजीची आसा, ही ताकद नारी शक्तीची आसा. अशा पद्दतीन हो दुसरो पिलर. आनी तिसरो पिलर इज द किसान शक्ती. जो शेतकरी आसा त्या शेतकऱ्याक पयलीं आज किसान क्रेडीट कार्ड आसतलें, किसान सॉयल हेल्थ कार्ड आसतलें. आज शेतकरी 4-4 कार्डां आपल्या बल्सांत घेवन भोंवता. ताका किसान क्रेडीट कार्डाचेर 1 लाख रुपया लोन हे मोदीजीच्या सरकारान मेळटालें. तेच लोन आज 5 लाख रुपया जालें. ते फक्त शेतकऱ्याक ना, शेतकऱ्याक आसा, दुधकाराक आसा, नुस्तेकाराकूय आसा. म्हणजे तुमच्या मदीं जर फिशींग बिझनेस कोण करपी आसत जाल्यार तेकाय किसान क्रेडीट कार्ड मेळटा आनी तेकाय 5 लाख रुपया लोन मेळटा. हो तिसरो पिलर. आनी चवथो वीच इज इन गरीब कल्याण. हांवें सांगपाची गरज ना, आमचे अध्यक्ष उलयता आसतना तेंच्यांनी सांगलें की 5 किलो रेशन, 1 नेशन 1 रेशन ह्या कार्डाच्या अंतर्गत आमी जर दिता आसत जाल्यार 5 किलो रेशन मोफत दिता. एका घरात 4 मनशां आसत जाल्यार 20 किलो तांदूळ फुकट दिता. फाटली 10 वर्सां दिता आनी फुडली 5 वर्सां तुमकां फुकट मेळटले. ही मोदीजीची गॅरंटी आसा. तुमच्या कडेन DDSSY कार्ड आसा काय ना? DDSSY कार्ड आसा काय ना? तुज्या कडेन तूं मदीं बसता ते. कितली किंमत तेजी? किंमत कितली? कितली? 300 रुपया? कितली किंमत कितली? 4 लाख. 300 रुपया न्हू. बरीच जाणां 300 रुपया सांगता आनी कार्ड काडून भायर दवरला. कार्ड तिजोरेन दवरपाचें ते. DDSSY कार्ड जे आसा हाजी जेन्ना तुमी प्रायवेट हॉस्पिटलान वयतात आनी जेन्ना ट्रिटमेंट घेतात, एपेंडिसेक्टॉमी जालें म्हणून सांगता, ते कार्ड स्वॅप करून तुमी जे 65,000 रुपया फारीक करता, ते कोण करता? कोण करता? हांव करता. सरकार करता. म्हणजे हांव करता पयशे फारीक. ते बऱ्याच जाणांक दिसता ते बेश्टेच कार्ड स्वॅप कर, वचो पयशे थंयसर म्हणून. ते सरकार फारीक करता. वर्साक 70 कोटी रुपया. म्हणजे लोक बरे ना जाल्यार प्रायवेट हॉस्पिटलान दिता आमी. 70 कोटी रुपया एप्रॉक्सिमेटली DDSSY कार्डाचेर वर्साक फारीक करपी हे सरकार आसा. हेज्या पयलीं काँग्रेस सरकारान केन्ना असलो विचार केन्ना करूं नासलो. आयुष्मान कार्ड हे सुद्धा पुराय देशात लागू करपी भारतीय जनता पार्टीचे डबल इंजिनचे सरकार आसा. म्हणून हांव तुमकां सगळ्या जाणांक सांगपाक आयलां की 2027ची तयारी आतांच्यान सुरवात जाल्ली आसा. आनी 2027च्या तयारीक लागता आसतना सगळ्यांनी एकत्र मेळून आमी काम करपाक जाय. गोंयांत परत एकदा तुमच्या खरें म्हणजे मडगांवांत तर डबल इंजीन न्ही, मडगांवांत ट्रिपल इंजीन आसा. एक डबल इंजीन सरकार आनी दामूचे तिसरे इंजीन ताका जॉयन केला की ते मडगांव म्युनिसिपालिटी. अशें ट्रिपल इंजीनचे सरकार मडगांवांत आसा. आनी मडगांवांत खूब बऱ्या पद्दतीन आमकां अजुनूय बी विकास कामां करपा खातीर आमी सगळ्यांनी म्हणजे भारतीय जनता पार्टीक तेंको दिवपाची गरज आसा. आनी परत एकदा म्हणजे जशें सांगलां, सरकार, संघटन आनी आमदाराच्या बरोबर मेळोन आमी सगळ्या जाणांनी जर काम करीत जाल्यार 27 आमकां चड घाम गळोवचो पडचो ना. ते काम आमी सगळ्यांनी आतां पासून तयारीक लागचे. लागतले काय ना? लागतले जाल्यार परत एकदा म्हाज्या बरोबर दोनी हात वयर उखलून भारत माता की वंदे मोदी जी आप आगे बढ़ो. खूब खूब धन्यवाद.